India is celebrating 75 years of independence. Slogans of self-sufficiency and self-reliance are heard regularly. But in many areas, basic infrastructure is lacking. This is especially true for disabled people, despite all the promises made by the powers that be. An example is the Panchayat Ghar at Padi Barse. Despite it having a disabled chief head clerk who uses a wheelchair, the panchayat is not accessible for the disabled. Here are the details. The head clerk from the Padi Barse panchayat has to face difficulties as his office is on the first floor of the panchayat. He climbs the stairs with his shoes in his hands. Several times he has demanded that the authorities install an elevator, but no one is bothered. Watch. आज तुमका मी दाखयतात जे जागेर आम्ही असत ही पाडी बारसेची पंचायत घर असा आणि आज आम्ही 75 वर्षा पूर्ण करतात सुवर्ण महोत्सवी वर्ष आम्ही साजरी करतात आणि या साजरी करताना बारसे पाडी बारसे जी पंचायत असा या पंचायतीचं जो हेड क्लार्क असा वो हँडिकॅप असा आणि या हँडिकॅप झाल्या कारणान हेका वचपा पै जे त्रास जातात हे तुम्ही आम्ही दाखयतात आणि त्याचबरोबर सरकार व्हडले व्हडले उलयता व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट बांधपाक सोदता व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा पूण हँडिकॅपा खातीर कांयच करना हे कित्या खातीर करना त्यांची इंजिनियर किती करतात काय करता म्हणून ते कळना म्हणून हेजेर खंय तरी दखल सरकारान घेवपाक जाय कित्याक आम्ही आता 65 वर्ष पूर्ण करतात हर घर मे नल म्हणटात हर घर मे पाणी म्हणटात हर घर मे लायट हर घर मे रोड म्हणटात पूण सादो गव्हर्नमेंटाच्यान आपल्याल्या मनशाक हांगा सारखी फॅसिलिटी दिवपाक मेळना जाल्यार हेचो फायदो कितें जातलो कित्या म्हूण हो फायदो जाय जर हँडिकॅप लोकांक जर अशें करून वचपाक पडलें जर सरकारा मातशें सुद्दां पडोन वचना हें तर क्लियर जाल्ले कडेन आसा आज जेन्ना आमी पयलींचो सरपंच आनी दोन टर्म जो निवडून येल्लो पंच म्हणून तेजे कडेन विचारलें त्या भायर तेणें सांगले कडेन आसा की आमी आनी आतां जो आमची फॉर्म जावपाचे आसा सोमाराक तेन्ना आमी ह्या हेजेर एक प्रोपोजल मांडटले आनीक इल्लोसो जागो फाटल्यान आसा थंय आमी लिफ्ट करपाचे प्रयत्न करता म्हूण सांगला आनी त्याच बरोबर तेणें सांगला की सरकारान तेंकां मदत करपाक जाय कित्याक ही लिफ्ट घालप इजी ना एक वटेन पयशे लागता म्हूण खंय तरी हँडिकॅपा खातीर सरकारान खंय तरी मदत करपाक जाय ना जाल्यार हँडिकॅपाक कितें फायदो आमी येदे व्हडले सेलेब्रेशन करून हेका फायदो कांयच ना आनी ही जी पंचायत आसा ही खेडेगांवां आसा आनी लोक सरकार म्हणटा की खेडेगांवांतले लोक वयर सरपाक जाय अशें केल्यार खेडेगांवांतले लोक वयर सरतले काय कितें होय एक क्वेश्चन मार्क आसा म्हणून लोक मागतात बेगीच्या बेगीन हेका जो हँडिकॅप जो क्लार्क आसा तेका रिलीफ दिवचो आनी हांगा लिफ्ट भोंवचोच म्हणून लोकल पंचायत ऑल्सो एग्री दॅट पीपल फेस डिफिकल्टीज टू क्लायम द फर्स्ट फ्लोर They have demanded that this issue be solved as soon as possible. Listen to what panch members Datta Velip and Arjun Velip have to say. जेन्ना ते पयली त्यांनी जी बिल्डिंग बांधला त्यांनी ते ट्रेनिंग सारखा करपाक येयलो त्यांच्यानी आणि आम्ही विचार केला आता वचपाक लिफ्ट बी करपाक विचार केला फुल टर्म आम्ही घेतली ते वचपाक कित्याक हँडिकॅपांचे खरे त्रास जातले कितलो वर्ष झाले तू हांगा ह्या पंचायतीक निवडून येता लिफ्टी गरज आसा तेन्ना गव्हर्नमेंटान थोडी आधार करता आमकां लिफ्ट बांधपा खातीर आनी तेका खरे आधार जातलो दिसता कित्याक आमी आतां 75 वर्ष पूर्ण करतात आनी ही जर स्टेज पळयली जाल्यार कितें अशें दिसता तुका आमी सुद्दां बरें दिसता आमकां दिसता आमचे गोंय सुद्दां स्वतंत्र जाल्यार खरें पण सारखे हे जाल्ला म्हणून स्वतंत्र मेळा अशें दिसता पूण आमी फुडली कामां आमी घेवपाची मनां आसा आमचे आनी विचार केलो आसा आनी तूं हें काम करतलो हांव काम करतलो आनी सायडी सुद्दां आमची थोडी प्लेस आसा इंडस्ट्री कन्स्ट्रक्शन करपाक थंय आमी लिफ्ट घेवपाची विचार करून दिला आसा आमी कित्याक हांवें 10 वर्सां आमी पंच म्हणून काम केलें आसा आनी सरपंच सरपंच म्हणून काम केलें आसा सरपंच म्हणून काम केलें आसा आनी खरें गरज आसा लिफ्टीची कित्याक जाणटी 60 वर्सां आसा 2 वर्सां आसा लोकांक वचपाक त्रास जाता खंय चडपाक आनी हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतलो लिफ्टी खातीर कितें परत पेमेंट आमकां आदार करची गव्हर्मेंटाक हे पळय आसा न्हू हे खरें म्हणल्यार लिफ्ट आसपाक जाय आसली कित्याक हँडिकॅप क्लार्क न्ही जायत जाण हँडिकॅप येता लोकूय येता लोकूय येता त्यांचे साठी कितें तरी ते सुविधा आसपाक जाय आसली जेन्ना ती पंचायत बिल्डींग बांदली पळय तेन्ना ते प्रोविजन करून पंचायत बिल्डींग बांदूंक जाय आसली बाबा हँडिकॅपा साठी कितें तरी लिफ्ट आसपाक जाय अशें म्हणून आतां आमचो क्लार्क आसा
तो आता इतले तेका त्रास जाता वयर चडपाक की आतां तो यंग आसा फाल्यां सपोज 60 इयर जाता पर्यंत तेजी परिस्थिती कितें जाय ते कोणाचें सांगूं जायना म्हणटकीर हे लिफ्ट आसप हे अत्यंत गरजेचें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. कितें म्हणटा आतां नवीन पंचायत बॉडी फॉर्म जातली, पंचायत बॉडी फॉर्म जाता तेन्ना आमी हेजेर आमची पंचायत बी दुसरी हे रोडा वयता ही म्हणटकीर दुसरी बिल्डींग हे करता तेन्ना कंस्ट्रक्शन करता तेन्ना आमी सांगतले की लिफ्ट आसपाक जाय म्हणून प्रोविजन दवरपाक जाय कित्याक क्लार्का खातीर कर न्ही इतर पब्लीक लोक येता आपल्या कामासाठी पंचायतीक जायत जाण हँडिकॅप येता त्यांच्या साठी तरी हा लिफ्ट आसपाकच जाय हे मेन सामक गरजेचे आसा. गोवा 360 खातीर पाडी साकून रमेश नायक राऊत.